काय मी खाऊया पिकनिकेक वता आम्ही तुम्ही आमचे गोंयचे फुडार म्हणटा पळय त्या देशाचे फुडार सगळ्यांक तुमकां येवकार नमस्कार आणि देव बरें करूं म्हणटा म्हाका तुम्ही इनवायट केलो म्हण जेन्ना तुम्ही म्हाका थँक केलो ही बस दिवपाक म्हाका एम्बेरेसमेंट म्हणटा पळय ते जाता हांवें म्हज्या पयशांची बस दिना हे तुमचे आवय बापूय जे टॅक्स पे करता पळय ते टॅक्स सरकाराक मेळटा आणि त्या टॅक्सांतली आमी ही तुमकां बस दिल्या की तुम्ही शिकून तुम्ही व्हड जावन तुमचो डेव्हलपमेंट जावपाक जाय गांवचो डेव्हलपमेंट जावपाक उदाहरण दिवपाक जाय जेन्ना तुमचे चेअरमॅनान सांगले वो आमचो धाकटुलो गांव खेडो गांव विलेज म्हज्या भुरगेपणायली याद आयली हांवूय एका विलेजीन जल्मला रिमोट विलेज आतां ती मातशी वयर सरता अस्नोडा म्हणटा पळय ती अस्नोड्या आणि एक उदाहरण दिता आमचो पळय पत्रकार भाव आसा बाब रमेश पयला तुमी हो पळय थंय उबो आसा ताची चली अशीच विलेजीन शिकल्या आनी मागीर कॉलेजीन गेली आनी आयज ती कलेक्टर आसा कलेक्टर आनी कलेक्टर म्हळ्यार कितें की जेन्ना घरांतली भायर सरतात पुलीस आसा व्हडले व्हडले पुलीस सलाम मारता तिका बाकीचे आयएस ऑफिसर सगळे रिसीव्ह करतात गाडयेन बसली ऑफिसान पावली थंय पुलीस आसा रिसीव्ह करपाक ती एक सायक मारप म्हणजे आख्खे ऍडमिनिस्ट्रेशन हाडटा म्हाका तुमी तशें जाल्ले जाय हांव चेअरमॅनाक रिक्वेस्ट करता केन्ना जर तिका टायम मेळत जाल्यार तिकाय एक गांवांत हाडा ओके सो ताका एक बापूय कसो ताका कितले वर दिसता आसतले न्ही रमेश बाब सो तशें म्हाका जाय तुमी सगळे आमची गोंयची भुरगीं आनी स्पेशली गांवची ह्या विलेजींतली तुमी वयर सरपाक जाय आमी ल्हान आसतना चड स्कोप नाशिल्लो आयदर दोतोर इंजिनियर अदवोगाद आमी कितें म्हणटाले जाणां इस्कॉलान क्लासीन बसता ते फ्रंट बेंचाचेर पळय बसता न्ही ते म्हणटाले ते शुवर दोतोर जातले बाकीचे मदीं बसता ते इंजिनियर ताचे फाटी एडवोकेट लॉयर जाताले आनी ते लास्ट आसताले ते कितें जाणां केन्ना ते पेपर बॉल मारप नी कितें चॉक उडोवप कितें आवाज करप सदां म्हणटाले अरे हे केलें ते कांय कामाचें ना आनी मागीर कॉलेज जाली सगळी वाटतकूच कितें जातालें जाणां ते फाटल्यान आसताले ते पॉलिटिशियन जाताले आतां मागीर एमएलए आनी मिनिस्टर जाताले आतां फुडल्यान बसता ताका कंट्रोल करताले पण आतां टायम आयिल्लो आसा हें चेंज करपाक पळय म्हजोय जल्म एका रिमोट विलेजीन जाल्लो गांवांत जाल्लो अस्नाडे म्हणटा पळय ते नॉर्थ गोवा आतां ती डेव्हलप जावन वयर आयल्या तशें सगळे विलेजी आतां चेंज जाता सो आमचो जेन्ना लोकांनी आमकां निवडून हाडले दिल्ली धाडले आमचो फोकस आशिल्लो हे खेडे खेडे गांवांनी पळय आसा तांचो तर डेव्हलपमेंट जायना वी कांट से इंडिया हॅज डेव्हलप आमचे इंडियेचे श्रीमंत जाले आनी संवसारान सगळ्याक जाल्यार दॅट इज नॉट डेव्हलपमेंट जेन्ना आमची भुरगीं वयर सरतलीं फ्रॉम द रिमोटस्ट ऑफ विलेज आनी तांकां तर वयर हाडपा जाय देर हॅज टू बी अ कनेक्टिविटी
आय हॅव टू बी द ब्रिज बिटवीन द स्कूल, द फ्युचर एंड दोज फॅमिलीज. तो प्रचार करतना आमी तेन्ना हांवें पळयलें की अशें खेड्या गांवांनी जाल्यार तेन्ना म्हाका दिसलें हांव तर पावलो, ती क्रॉस केली लायन लोकांच्या आदारान, जाल्यार थंय आमी फोकस त्या भुरग्यांक हाडपाक जाय आमी इस्कॉलान. तेन्ना की वी कॅन से गोंया डेव्हलपमेंट जालो, भारताचो डेव्हलपमेंट जालो. सो दॅट इज वाय म्हाका दिसता हे भुरग्यांक पळय, गांवच्या भुरग्यांक जो टॅलंट आसा, नॅचरल टॅलंट, सायकल चलयतना धांवतना पडटा बिडटा तें म्हाकाय जाला. दोंगरांचेर धांवताले आमी, चुन्ना, काण्टां, काजिनी भोंवताले हॉलिडेजांनी. सो दॅट इज द टॅलंट वीच will one day bring Goa to that highest level. फर्स्ट ऑफ ऑल हांव थँक्यू व्हेरी मच म्हणटा कॅप्टन प्रियदत्त फेर्नांदीस सराक. ताणें आमची मागणी आमची कसलेंच हें नासतना एक उतराचेर, एक पेज ऑफ पेपराचेर ताणें मान्य केलें. इमिडिएट आमकां हें दिलें. स्पेशल इतले पयसुल्यान हांगा येवन इनॉग्रेशन करून आमची भुरग्यांक ही फेसिलिटी दिली म्हणून तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी ही आमकां अत्यंत गरज आशिल्ली, कित्याक आमची भुरगीं खूब रिमोट एरियेंतले येतात. रिमोट म्हणून तांकां पावसा बिसा हें स्कुला पावनाशिल्ले, उदक भरतालें, हें भरतालें, आतां पावसा लागून झाडां पडटालीं. ही फेसिलिटी दिवन आमचे आशिल्ले पोरणी ती बस पोरणी आशिल्ली, व्हेकल आमची तितली नाशिल्ले, पूण आतां ही नवी बस दिवन आमकां हाजो खूब फायदो जातो आनी आमच्या भुरग्यांक बेनिफीट जातले. आमचे सगळे मॅनेजमेंट स्टाफ भुरग्यांच्या वतीन कॅप्टनाक थँक्यू व्हेरी मच म्हणटा.